तेराच्यो खणी आसा पळय ताज्या अगेन्स्ट सरकारान खूब एक्शनी घेतली आसा. थोड्यो केसी आसा करोडांनी तांचेर फायन मारिल्ली आसा. थोडे तांच्यो ज्यो प्रॉपर्टी आसा त्यो कॉन्फिस्केट केल्ली आसा. आतां ही जी पर्टिक्युलर इन्सिडंट म्हाका सांगता पळय ताजे बद्दल म्हाका डिटेल म्हायती ना, पण अश्यो केसी पेंडींग आसा ते कोणा कडेन 1.5 कोटी, कोणा कडेन 2 कोटी अश्यो फायन सरकारान ऑलरेडी मारल्या. थोड्यो ज्यो लँड्स आसा पळय त्यो सील सुद्दां केल्ले आसा. सो हें सुद्दां कंटिन्युअसली आमी आज भाशणांत पयलीं सांगलें त्या प्रमाणे हें इलिगल करता कोण? हें आमचे गोंयकारूच करता. आमच्या गोंयकारांक आमच्या एनवायरमेंट, आमचो जागे, आमचे राज्य हाच्या बद्दल जर प्रेम ना समज तर म्हणून हें जाता. आमी सध्या आमच्या स्वताच्या राज्याचेर, आमच्या गांवाचेर, आमच्या घरात जे रावता त्या वाड्याचेर आनी जाग्यांचेर जर आमी प्रेम करिना जाल्यार अशेंच जावपाचें. हे जे इन्सिडंट जाता पळय सरकारी जमीन जावं फॉरेस्ट जमीन तेचेरूच जाता. खंय तरी सरकारान स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय अशें दिसना. स्ट्रिक्ट एक्शन चालू आसा. आतां कितें जाता तुमकां एक इशू येता, एक इन्सिडंट दिसता आनी लोकांच्या नजरेन येता. पण तुमी जर पळयच्या सरकाराच्या खात्यांनी जावं डिपार्टमेंटांनी कितल्योश्योच एक्शनी घेतिल्ल्यो ना आसा. अशें कितें जाता ते एक्शन घेतली काय त्या टायमार बंद जाता. विथइन 15 days वा 1 or 2 months ते खंय तरी गव्हर्नमेंट ऑफिसरांकूच हातीन धरता आनी परत चालू करता. खंय तरी अशी स्ट्रिक्ट जावपाक जाय अशें दिसता. स्ट्रिक्ट जाल्या आनी तातूंत खूब केसींनी फायनी मारल्या. करोडांनी रुपयाची फायनी मारल्या. तर एक केस हांव तुका सांगता, ती सायडीची अशी हांगा आमची धारपोंड्या सायडीची, ताज्यो सगळ्यो प्रॉपर्टी अटॅच केल्या सरकारान. ताजी स्कूटर सुद्दां अटॅच करून सेल केली. अश्यो सुद्दां केसी आसा. पण कशें आसा तें अल्टिमेटली कायदो फॉलो कोणी करपाचो आसता, नागरिकांनी फॉलो करपाचो आसता. सरकार एक्शन घेतात आनी घेवपाचेच सरकारान, पण आमी वॉलंटरीली कायदो फॉलो करपाक जाय. आमचेच नागरीक आतां हे कायदो ब्रीच करता न्ही. इतली एक्शन घेतली. आज तुका एक एक्झाम्पल दिलें, तशी खूब एक्झाम्पल आसा. प्रॉपर्टी कोणाची अटॅच केल्या, कोणाचे अकाउंट अटॅच केल्या, ते रिकवर करपाक पयशे. थोड्यांचेर केसी घातल्या, क्रिमिनली केसी चालू आसा. पूण खंय तरी हे लिपोवन करता अशें दिसता सरकाराक. लोक लिपोवन करता. आनी कशें आसा, सरकार कंटिन्युअसली पळयत बसूं शकना. खूब कडेन करता सरकार, पण कंटिन्युअसली करूं शकना. आनी हे ग्रामीण भागांत जाल्ल्या ग्रामीण कारणान भागांत खंय करता नजर अवस्था पावता. हे सगळें. पूण कालची आमी एक दिसेन आमी फॉरेस्टाची गेट लागता तितूंतल्यान लॅटरायट स्टोन ट्रान्सपोर्टेशन करता ते पास जावपाक शकता. जर फॉरेस्टाची गेट ना अशी एक समज एक एरिया आसा ज्या जाग्यार फॉरेस्टाची गेट आसता, म्हणजे वायल्ड लायफान पडटा, तितूंतल्यान पास जावपाक शकता. हांव तूं खंयचे इन्सिडंट सांगता तो नको, पण कशें आसता न्ही, समज जर कायदेशीर जर सरकारान खंय जर ताका लीज दिला समज जर ना विथआउट इलिगल चलता. तें तर म्हजे कडेन ना ताजे डिटेल्स. सो ती पर्टिक्युलर इन्सिडंट हांव एका जाग्याचेर हांव तुका तशें कांय सांगू अशें इल्लिगल असल्यार म्हणटा. इलिगल आसा जाल्यार कांय करूंक शकना. कसलें इलिगल आसा तें करूंक शकना. हो जो इन्सिडंट आसा तो हांव सांगूंक शकना.